काल ब्रिजाचो एक स्लॅब पडलो, कितलो डेंजरस सिच्युएशन आसा आणि कितले तुम्ही अशें पळयता तुमी ताका? पळय काल परवरी जे आमी न्यूज पळयलो स्लॅब पडलो म्हणून, खरें म्हणजे जाल्यार असो स्लॅब आत्ता बेश्टो लाकडाचो कुडको अशें तशें म्हणून वेगळी गजाल. पूण एक स्लॅब तो येदो व्हडलो इतलो वजनाचो तो कोणाचेर पळत जाल्यार सामकी चेटणी आनी कांयच मेळपाचें ना. म्हणून असलें एक काम करतना खरें म्हणजे जाल्यार रिस्की हें काम, हेका सांबाळून घेवपाक जाय सगळ्या बाबतींत. तेवटेन लोकांक येवपाक वचपाक दिवपाक जायना. तुमकां खबर आसा आमच्या सावथाक जेन्ना तो ब्रीज बांदतालो, रातच्या वेळार बांदतालो आनी त्या टायमार गाडयो बिडयो सगळ्यो बंद दवरलेल्यो, बोर्ड मारलेलो, पेपरार दिल्ले, न्यूजार घातलेलो, सगळ्या वाटेन सगळें तशें केलें. पण अशें जर दिसा डोळ्या जर काम करतना लोक जर भोंवता भिवताना जर हें केलें, कोणाकूय जर हानी जाली जाल्यार हेका जबाबदार कोण? खरें म्हणून जाल्यार कायद्यान अशें काम करतना रातचे वेळार कितें करप, लोकांची ट्राफीक कमी जाता, लोक खरें म्हणून जाल्यार तितले भोंवना आनी तांकां लोकांक मातशें जर वेगळे भशेन हें केलें ह्या सायडीन येवपाकूच नाका म्हणून जाल्यार लोक वचनासतना उरता. आनी असलें काम तुका रिस्की काम हेका खरें म्हणजे जाल्यार खरेंच तें दिसाचें काम करूंक जायनासलेलें. काल तो मातसो कोणाक स्कुटरवाल्याक लागलो म्हणटा, कामगार जखमी जाले म्हणटा. कामगारूय म्हणून मनीस न्हू, ते जर आज खंय मोडोन तोडोन जर उरले जाल्यार काम कोणें करतले, खंयसून हाडटले कामगार मागीर? हें तुमकां जर कळना जाल्यार फायदो कितें? कॉन्ट्रॅक्टराक कळूंक जाय, तें कन्सल्टंटाक कळूंक जाय की अशा रितीनी काम करतना आमी रातचें काम करूंक जाय. कित्याक मनोहर पर्रीकारान तुमकां खबर आसा बोर्ड तसो मारून दवरलेलो की गरज ना दिसाचें काम करपाक. ते रातचे वेळार एक 4 तास का 5 तास तांकां म्हणजे सकाळीं 5 वाजे पर्यंत त्या रोडान कोणी येवचें ना. येता जाल्यार तशें आमकां सावथाक काम करतना एअरपोर्टासून अशें सांकवाळासून येया म्हणून तो ब्रीज आमी काम करता, तुमकां थंयसर इंटरफेर जावपाक मेळचें ना म्हणून तशें जावपाक जाय. आतां तुमकां खबर आहा हेवटेनसून तेवटेनसून लोक वाट काडून लोक वयताच हेवटेन तेवटेन. पण ते रातचें जर तुमी काम चालू केलें जाल्यार बंद दवरलें, मातशें एक 4 तास लोकांक जर 500 काडपाचें ना, फाल्यां ब्रिजार भोंवपाक मेळचें ना. लोकांक फाल्यां ब्रिजार 500 काडपाक जाय न्हू. उठ सूट सकाळचे दिसाचें केलें जाल्यार लोकांक आनीक आसा, ताका लागून तें करचें न्हू, म्हज्या मतान हें आसा. ओके, आमी ताका क्वॉलिटी वर्क पळयलो जाल्यार तो क्वॉलिटी वर्क तितलो तो बरो दिसूना. हेजेर रिपोर्ट मागपाची गरज आसा सर? पळय तेंचे कामाची क्वॉलिटी न्ही खरेंच तेंची बरोबर ना. ज्या रितीनी हेवटेन दिलीप ज्या रितीनी काम करतालो अशें हेंचें काम आमकां बरें दिसना. हो कॉन्ट्रॅक्टर कोण वेगळो आसा आनी आमच्या सरकाराची एक आसा, जे ब्लॅक लिस्टार पळय आसता तसल्यांकूच काडून हे लोक काम दिता आनी म्हणूनच हे अशें पाड पडटा. कळ्ळें तुमकां? हेंची खरीच चवकशी जावपाची गरज आसा. आयोगान हेजेर दखल घेवपाची गरज आसा की कितें चल्लें आसा. तुमकां खबर आहा हायकोर्टाचो जूय जर असो रस्त्यावर वयता आनी ताका अशें तशें जर दिसलें जाल्यार डायरेक्ट तो शेरो मारता अमके कडेन अमकें जाला म्हणून. तशेंच तेणें वास्कोचे रस्त्या कुशीक जी दाबोली, रस्त्या कुशीक जी दुकानां बी आसा तसो तेणें शेरो मारला आनी काडलें. कोण एकटो पंच सरपंच आमदार बी बोवाळ मारता, सोशल वर्कर लोक बोवाळ मारता म्हणून हें अशें जाता म्हणून. ही कामां तुमी एक तर थर्ड डिग्रीची कामां करतली आनी जुईजान जर तुमचेर शेरो मारलो जाल्यार तुमी सोशल वर्करांक नांव दवरतले. खरें हेजी चवकशी जावपाकूच जाय, हेजी चवकशी जावपाक जाय. कित्याक आज येदो कुडको पडटलो, फाल्यां आनी कुडको पडटलो, फाल्यां लोक गाडी पोरांसून वयतले, लोकांक मागीर त्रास आसा. बशी वयतलो, टॅक्सी वयतलो, चलोन वयतले, स्कुटरीन वयतले, मागीर त्या लोकांक हानी जाता मागीर रडपाचें आहा. ती पयलींच चवकशी जावपाची गरज आसा, मटेरियल पळोवपाची चड गरज आसा. ओके, लोकल आमदारान हेजेर दखल दिवपाची गरज आसा म्हणटा? लोकल आमदारान आनी मिनिस्टरान सगळ्यांनी दखल घेवपाची आहा. ती मिनिस्टराची गाडी थंयसून वचपाची ना. लोकल आमदारान कित्याक पळोवंक जाय की तेज्या एरियेन जें काम चल्लां तेंच्यांनी लक्ष दिवप गरज आहा. तांकां कांय पडून वचूना, आजेचो बटवो मेळ्ळो की तेंचें पाड पडना. तांकां खबर ना ज्या ज्या जाग्यार हेंच्यांनी म्हणजे ब्रीज बांदल्या जावं शिवाजीक उबारला, खंयचे हेंचें मटेरियल थर्ड डिग्रीचें आसल्या कारणान शिवाजी कोसळून पडलो, ब्रीज कोसळून पडले. हेंचे बिहाराक पळयना, गुजराताक जावं हेका सगळे तेंचे अशें. आमच्या वास्कोन पळयना, गडकरी येवन इनॉग्रेशन करून वयता त्या म्हणजे 5 दिसां भितर पडले. अशें हेंची कामां आसा. हेंकां तें काम खंयच्या क्वॉलिटीन कितें तांकां कांय पडोन वचना. तांकां फक्त एकूच जाय, आज्योचो बटवो स्ट्रॉंग. तो बटवो पळया तो स्ट्रॉंग मेळपाक जाय. तूं क्या बी कर, भाडमे जा, असले तेंची आसता. शेवटचो प्रश्न, खापेश्वराचें देवस्थान काडलें तिंच्यान वो खंय तरी क्रोप आसा की दिसता तुमकां?
पळय देवाचे हांव खरें म्हणून जाल्यार न्ही आमकां दुख्ख दिसता. देवाक आमी घरांतलो लास्ट टायमार सुद्दां सांगला ह्या कुडींतलो त्या कुडीन जर आमी व्हरता जायत आमी राखण घेता देवाची. देवाक विचारता बाबा तुका आमी तेवटेन व्हरता, तुका मान्यता आसा? आनी तो जर म्हणटा ना हांव आसा थंय बरो आहा, आमकां तेका हालोवंक मेळना. गणपती आमी एकदां जाग्यार पुजलो, तूं केदेंय व्हडलें राजांगणाचें घर बांद, ज्या जाग्यार तेका बसोवंक जाय थंयच बसोवंक जाय. तशें खापरेश्वरा हालोवन बिलोवन तुमी जी नाटकां केल्या तो तुमकां खापरेश्वर सोडटलो?